ल्हान राखणो आसून हांवें देवाक केन्ना सोडूंक ना. ह्या गुफेंत हांवें गिल्याताक हारयलो आनी इस्रायलाचो राजा जालो. जेन्ना संवसारांत अत्याचार जाता तेन्ना तुमी तुमचो आवाज उबारचो. हांव मारिया, जेजूची आवय. देवान म्हाका विचून काडल्या आपल्या पुताची आवय जावपाक. हांव देवाच्या उतराक खालती जाली आनी जेजू देवाच्या मोगान वाडयलो. हांव हुस्क्यान बोल्लोली आनी दुसऱ्याच्या आदाराक सदांच पावताली. तुमी तुमच्या भुरग्यांक देवाच्या मोगान वाडयात, बरें देश शिकोयात आनी देवाच्या उतराक खालती जायात. हांव जुआ बाप्तिस्ट. जेजूची वाट तयार करूंक देवान म्हाका ह्या संवसारांत धाडलो. हांव सदांच सोत उलयतां. जिवीत बदलूंक हांवें जायते जाणांक पवित्र स्नान दिलां आनी जेजूकूय पवित्र स्नान दिवंक म्हाका संदी मेळ्ळी. तुमी जिवीत बदलात, सोत उलयात आनी जेजूच्या पावलांनी चलात. हांव सॅलोमी, हेरोदेसाची धूव. म्हज्या मायच्या सांगण्यानी हांव हेरोदी मुखार ना आनी ताचो इनाम कसो हांवें जुआंव बाप्तिस्ताची तोकली एका ताटार घालून म्हज्या मायक दिली. दुसऱ्यांचें आयकून वायट करचें न्हय, कितें करता तें बरें करात. तुमच्या जल्मा दिसा बरे वस्तू मागात, जशें टॉजरा कॉन आनी बायबल मागात. हांव मारिया मागतालें. हांव पातकी नाचतलें आनी लोक म्हाका फातरावन सोदताले. जेजून म्हाका ताच्या टांगरांतले वाटयले आनी पातक करिनाका म्हूण बक्षणे मागून दिसा हांव पातक सोडून जेजूचे फाटल्यान जाले. तुमी पातकां पडटात तेन्ना पातक वडकून घेवन जेजूचो फाटलाव करात आनी नवें जिवीत जियात. हांव पिलात, लोकांक भियेवून आनी म्हजी पदवी वांटोवपाक जेजूक खुर्सार मारूंक लोकांक ताब्यांत केलो आनी हांवें म्हजे हात धुले. तुमी म्हज्या भाशेन जावं नाकात. तुमची पदवी वांटोवपाक सदांच सोत उलयात. सोत उलोवपाक भिवू नाकात. स्वताक गोवाय दियात, कित्याक जेजू जालो वाट, सोत आनी जिवीत. हांव जेजू, हांव देव जावन आसा. मनीस कसो जियेलो तुमचे सगळ्याचे सोडवणे पासत. हांव खुर्सार मेलो तुमकां जिवीत दिवंक. सगळी तुमी अजाच्या बारान आसा ती म्हज्याशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हज्यान जियेता तो सासनाक मरचो ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. म्हजी याल्ल्यां ही एकामेकाचो मोग करात. तुमचे जिवीत बरवाशान जियेयात, कित्याक बरवासो आमकां पटयना.